नमस्कार. गोंयांत असे जायते विशय आसात जे केन्नाच सोंपनात. दर वर्सा ते वेगवेगळ्या फॉर्मांतल्यान तकले वयर काडटात. गोंयचो टॅक्सीचो विशय हो असोच एक विशय जो अदीं मदीं चालूच आसता. टॅक्सीवाल्यांची एजिटेशनां, वेगवेगळ्यो मागण्यो, टॅक्स बंद, रस्ते बंद हें चालूच आसता. आतां लेटस्ट फाटले बेस्तार साकून पेडणेचे जे टॅक्सीवाले आसा तांच्यांनी एक एजिटेशन सुरू केलां आनी हें एजिटेशन एक सामकें उग्र रूप घेवपाक लागलां. वेगवेगळे प्रयत्न जाले, अजून पर्यंत एजिटेशन थांबना. पयलीं हेंच्यांनी पेडण्यां बोवाळ केलो, पेडणे मार्केटांत रस्तो बंद केलो, चक्का जाम केलें. ताजे नंतर पणजे आयले सीएमा कडेन उलोवपा खातीर. सीएमान तांकां आपयलें, पूण थोड्याच जाणांक यो सांगलें, 10 जाणांक यो सांगलें म्हूण ते परते गेले. परत रातचे आयले, परत सीएमा कडेन तांची थोडीशी डिस्कशन जालीं. आतां हो विशय मंडे खातीर उरला, सोमारा पर्यंत म्हणजे फाल्यां पर्यंत हो विशय आतां फुडें गेला. कारण सीएमान तांकां सांगलां की सोमारा सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर जे रिलेटेड जे कोण खंयचे डिपार्टमेंट लागता तांकां सगळ्यांक घेवन आपूण बसता आनी तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता अशें ताजें उत्तर तांकां सीएमान काल दिलां. सो पूण तांचें एजिटेशन अजून चालू आसा. आतां हें कितें हो एजिटेशन आनी हें कित्या खातीर सद्याक पेडणेचे टॅक्सीवाले खास करून रस्त्यार देंवल्या. तांणी 6 डिमांड दवरल्या आनी हे डिमांड कसले ते पळयत जाल्यार तातूंतले कांय डिमांड आसा ते जेन्यून आसा, तातूंत दुबाव ना. आनीक ते अशे एक्चुली इजिली सॉल्व जावपाक शकता. प्रॉब्लेम कितें आसा की मोपा एअरपोर्ट हो प्रायवेट एअरपोर्ट आशिल्ल्यान थंयची कंपनी GMR जी चलयता ते आपलो मॅक्झिमम बेनिफीट करपाचो प्रयत्न करता आनी ताजे खातीर तांकां बाकीची कांय व्हडली पडून गेल्ली ना. ते कोणाक जाता तितलो फायदो तातूंतल्यान करपाचो प्रयत्न करतात आनी ताज्याच खातीर हे कांय इश्यूज तयार जाल्यात. फॉर एग्जांपल ते म्हणटात की मोपा एअरपोर्टाचेर तांकां फ्री टॅक्सी कावंटर दिवचो, मागीर ताका कसले चार्जीस आसची ना. अशे तरेचे लोकल टॅक्सीवाल्यां खातीर एक वेगळो फ्री कावंटर आसपाक जाय. दुसरी गोश्ट म्हणजे जे तांची पार्किंग फी जी लायल्या ती खूब हाय आसा आनी ती कमी करची असो तांचो डिमांड आसा. सद्याक तांकां 200 रुपया पार्किंग फी पडटा, सो ही चड आसा. आनी त्या शिवाय अरायवल आनी पिकअप चार्जीस जे आसा ते तांचे चड आसा, ते कमी करचे अशें तांचो डिमांड आसा. ताजेर सीएमान तांकां ऑलरेडी सांगलां की 200 रुपया वयल्यान आमी ती 80 रुपयांचेर हाडटा म्हणून. ऑलरेडी म्हाका दिसता ती तांणी 80 रुपया केल्ली आसा. सो पार्टली हो तांची एक डिमांड तांचो आमी गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट केला. दुसरी गोश्ट म्हणजे जे एअरपोर्टाचेर इलिगल ट्रेड जाता म्हणटा ते की सगळे तरेच्यो वेगवेगळ्यो प्रायवेट टॅक्सी येता, रेंट कार येता आनी ते भाडे मारता आनी हाजे खातीर हांकां भाडें मेळना. सो हो एक एक्चुली जेन्यून इश्यू आसा. हाजेर खरें म्हणजे जी वेगवेगळी एजन्सी आसा, RTO आसा, बाकीची जी डिपार्टमेंट आसा कन्सर्न, तांणी हाचेर एक्शन घेवपाक जाय आनी हें बंद करपाक जाय. हातूंत दुबावूच ना. कारण नाजाल्यार हे जे कोण लिगली जे कोण बिजनेस करता तांकां त्रास जाता. आनी एक डिमांड म्हणटा तो जो एक्जिस्टींग जो रोड आसा जो गांवांतल्यान वता तो ओपन दवरचो. कारण ताणें आतां जो लिंक रोड ओपन केल्ल्यान एक्जिस्टींग रोड गव्हर्मेंटान आतां बंद करपाचो थारयला. कारण लिंक रोडा वयल्यान तांच्यांनी थंय एक टोल लावपाचो डिसायड केला. सो हो जर टोल लायलो जाल्यार मागीर सकयल्लो रोड बंद जातलो. सो तांची मागणी आसा की सकयल्लोय रोड चालू उरपाक जाय, खास करून कमर्शियल व्हेहिकलां खातीर. सो अजून पर्यंत हो टोल सुरू जावना, पूण रोखडोच तो सुरू जावपाक शकता. सो हें बीन हो टोलूय बीन तांच्यांनी गव्हर्मेंटान फाटीं घेवचो अशें तांचो आनी एक 5वो डिमांड आसा. सो हे कांय डिमांड आसा हे कांय प्रमाणान जेन्यून आसात आनी गव्हर्मेंट ताचेर विचार करपाक शकता. पूण तांचो जो एक आनीक जो डिमांड आसा, जो मेन डिमांड तो फक्त पेडणेकारांचोच न्ही जाल्यार सगळे गोंयभर हो इशू गाजता आनी टॅक्सीवाले हाजे विरुद्ध सदांच उलयत आसता आनी कितलेशेच कडेन कितले फावटी झगडीं जाता, मारामारी जाता. तो म्हणजे एप बेज्ड टॅक्सीचो आनी खास करून गोवा मायल्स. कारण सद्याक मेन जी गोंयान टॅक्सी ऑपरेट करता ती गोवा मायल्स एप बेज्ड टॅक्सी आनी ताजे अगेन्स्ट टॅक्सीवाले उलयत आसतात, बोवाळ मारत आसतात, तांची झगडीं मारामारी चालू आसता. सो हो विशय केन्नाच सोंपपाचोच ना अशें दिसपाक लागला. कारण तांची डिमांड आसा की मोपा एअरपोर्टाचेर तांणी जी गोवा मायल्साचो कावंटर ओपन केला तो कावंटर तांच्यांनी बंद करचो असो तांचो डिमांड आसा. एप बेज्ड टॅक्सी जी आसा ताजे खातीर
तांकां गोंयकारांचो कसलोच सपोर्ट मेळपाना हातूंत दुबाव ना. कारण जर आमी सोशल मिडियार पळयत जाल्यार खंयच सगळे कडेन तांचे लोक तुटून पडल्या आनी सगळे कडेन असो बोवाळ चल्ला की हे जे ते डिमांड करतात एप बेज टॅक्सी खातीर तो सामको अनरियलिस्टीक आसा आनी तो अत्यंत चुकीचो असो डिमांड आसा आनी तो सरकारान मान्य करपाक जायना असो तरेचो डिमांड आसा. वयल्यान लोक म्हणटात आनी खास करून ट्युरिस्ट आनी बाकी सगळे लोक म्हणटात की जाता तितली आनीक एप बेज टॅक्सीज गोंयांत येवपाक जाय आनी जो पर्यंत येवपाना तो पर्यंत गोंयची टॅक्सी जी बिजनेस आसा आनी ट्युरिजम आसा तें वाडपाचें ना. कारण सगळ्यांत व्हडलो प्रॉब्लेम आयज गोंयांत जे कशें कांय लोक म्हणटात तो म्हणजे ओवर चार्जींग ऑफ टॅक्सी. कारण अशें कितलेशे जाणांनी हें केल्लें आसा की बॉम्बेच्यान गोंयांत येवपाक इवन दिल्ली टू गोवा येवप परस एअरपोर्टा वयल्यान गोंयच्या वेगवेगळ्या बिचांचेर हांचेर वचप चड म्हारग आसा. अशे तरेची परिस्थिती गोंयांत आसा. ही बदलपाक जाय कारण हें कंप्लीट चुकीचें आसा आनी गोंयच्या गोंयाक एक वायट नांव दिता आनी गोंयचें नांव बदनाम जाता हाजे खातीर ऑल ओवर द वर्ल्ड. लोक ट्युरिस्ट जे टॅक्सी एक्सप्लॉयटेशन आनी टॅक्सीचें ओवर चार्जींग हो एक मोठो विशय कितलींशींच वर्सां पासून गोंयांत चालू आसा आनी लोक ताजे बद्दल आनी ट्युरिस्ट जर हाचे बद्दल सगळे कडेन उलयत आसात बरयत आसा. सो हो विशय सोंपपा खातीर आमचे सरकारूय कांयच प्रयत्न करना. हाज्या पयलीं कितलेसोच फाटीं सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो धमकी दिल्यो की आमी एप बेज टॅक्सी हाडटा, उबर हाडटा, ओला हाडटा. आतां उबर ओला हाडप खंयची कंपनी हाडप ही एक दॅट्स अ वेगळो विशय पूण एप बेज टॅक्सी गोंयांत येवपाक जाय हातूंत कोणाचेंच दुमत आसपाचें ना. फक्त टॅक्सीवाले कांय टॅक्सीवाले सोडत जाल्यार गोंयांत गोंयचे लोक आनी ट्युरिस्ट आनी बाकी जितले स्टेक होल्डर आहा तातूंत भितर कोणूच हाका विरोध करना. वयल्यान प्रत्येक मनीस मागता की प्रत्येक टॅक्सी गोंयांत एप बेज टॅक्सीचेर एप बेज जावपाक जाय. तेन्नाच गोंयांत खरी अर्थान प्रॉपर टॅक्सी सर्वीस मेळटली. इवन लोकलांक सुद्दां खंय आतां भायर करता जाल्यार इतलो प्रॉब्लेम जाता कारण इतली रेट्स हांगा टॅक्सीची म्हारग जाल्ली आसा कितले वाडिल्ली आसा. आतां गोवा मायस येयल्या कांय प्रमाणान थोडो एक रिलीफ लोकांक मेळ्ळा पूण आनिकूय एप बेज टॅक्सीज हांगा येवपाक जाय. कंपिटिशन जावपाक जाय आनी वीथ कंपिटिशनूच रेट्स कमी जातली आनी कस्टमराक फायदो जातलो. हें जे मोनोपॉली जी आसा ही मोनोपॉली बंद जावपाक जाय पूण ही बंद जावपा खातीर खंयच्याच दृश्टींतल्यान दिश्टी पडना. कारण हाका एक मेन कारण म्हणजे पॉलिटिकल इंटरफरन्स. कारण टॅक्सी जी आसा गोंयांत ट्युरिस्ट एक मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जाल्ल्यान हांगा मोठ्या प्रमाणाचेर ट्युरिस्ट येता. आतां फाटले वर्सा अशें म्हणटात की ऑलमोस्ट 1 करोड ट्युरिस्ट गोंयांत आयले आनी हांगा थंय भोंवपा खातीर ट्युरिस्ट टॅक्सी जाय आसता. सो टॅक्सी बिजनेस हो एक गोंयांतलो मोठो बिजनेस आसा आनी गोंयांत मोठ्या प्रमाणाचेर बेकारी आसात आनी बेकारी आशिल्ल्यान जे कोण मातशे कमी शिकल्यात तांकां जॉब इजिली मेळना तांकां एक इजियस्ट एक बिजनेस म्हणटा तो टॅक्सी बिजनेस आशिल्लो आनी ताजे खातीर असो एकूच बिजनेस आसा ज्या हातूंत भितर गोंयकार टॅक्सी गोंयकार हो बिजनेस फुल्ली ऑलमोस्ट 100% गोंयकार हो बिजनेस चलयता. ताजे खातीर हो बिजनेस कडेन मातसो सेन्सिटिवली आमी पळोवपाक जाय. हातूंत दुबाव ना. खंयच्याय परिस्थितीन हो एक बिजनेस गोंयकारांच्या हातांत आसा तो वचपाक जायना आनी ताजे खातीर इवन आमी जर एप बेज टॅक्सी करता जाल्यार सुद्दां गोंयकारांचें हीत प्रोटेक्ट जातलें हें पळोवचें पडटलें. सो हे एप बेज टॅक्सी आमी हाडटा म्हणून कितलोसोच हें जालो पूण ताजेर कांय फुडें कांय जावूं ना. इवन लास्ट इयर 2002 मोविन गुरीन सांगलें की ओला आनी उबर गोंयांत येता पूण परत ताजे फुडें फॉलोअप कांय जावं ना. पूण सप्टेंबर 2023 म्हणजे लास्ट इयर एक गोवा टॅक्सी एप म्हणून एक गव्हर्मेंटान एक एप लॉन्च केलें. कारण तांचे आज पर्यंत ते बोवाळ मारताले की गोवा मायल्स हें प्रायवेट एप ताजे जरी तें GTTCच्यान तांचें कोलॅबोरेशन जातलें जरी ते प्रायवेट कंपनी चलयता आनी हो फायदो प्रायवेट कंपनीक वता. सो म्हणून तांचो आरोप आसतालो. पूण मागीर गोवा गव्हर्मेंटान आपलें एक ओन एप तयार केलें गोवा टॅक्सी एप म्हणून. ताचेर कोणूय खंयचोय गोंयकार वचपाक शकता आनी रजिस्टर जावपाक शकता आनी ऑपरेट करपाक शकता. तरी आसतना हाका विरोध कित्याक जावपाक जाय तें कळना. इवन तांकां दे कॅन हॅव देयर ओन एप तांणी स्वताची आपली एप तयार करून हें बिजनेस चलोवपाक जाता.
पूण ते करपाक सोदना. ते म्हणटा आमी एपाचेर येवपाचेच ना. एप बेस्ड टॅक्सी इज अ फ्युचर. अख्खें जगभर आसा, भारतभर सगळे कडेन एप बेस्ड टॅक्सी आसा. हाजे कितलेशेच फायदे आसा, तांकांय फायदो आसा, कस्टमराकय फायदो आसा. कारण एपा खातीर एक गोश्ट जाता, एक म्हणजे कस्टमराची एक्सप्लॉयटेशन बंद जाता. तें जें एक्सटॉर्शन जाता तें बंद जाता. कारण ओवर चार्जींग ते करपाक शकना. पयलींच तुका कळटा की बाबा अमके कडेन वचपाक तो आपूण कितलो पयशे पे करतलो तुका खबर आसता. दुसरी गोश्ट म्हणजे एप बेस्ड टॅक्सींतल्यान जाता तो म्हणजे टॅक्सीवाल्यांक परत रिकामी वचपाची गरज पडना. तुका तुजें ऑप्टिमम युटिलायझेशन जाता. जो मनीस कोणाक ड्रॉप करपाक आयलो आसता ताका इमिजिएटली परतीं वचपाकूय तुका भाडें मेळपाक शकता. सो अशे तरेचे कितलेशेच फायदे कस्टमराक आसा आनी टॅक्सी ऑपरेटरांक आसा. तरी आसतना जे आमी येवचीच ना म्हणटा ती ही कंप्लीट चुकीची. आनी ह्या गोश्टी कडेन सरकारान सामको आयर्न हँड यूज करून ही गोश्ट बंद करपाक जाय. पूण ती जायना कारण चडशे टॅक्सी ऑपरेटर आसा. गोंयान हजारांनी टॅक्सी ऑपरेटर आसा. हजारांनी 20 इवन 50,000 टॅक्सी गोंयान ऑपरेट जाता अशें म्हणटात. ताजे खातीर अश्यो कितल्योश्योच फॅमिलीज आनी लाखांनी लोक ह्या बिझनसा भितर डायरेक्टली वा इनडायरेक्टली इनवॉल्व आसा. आनी ताजे खातीर इट्स अ ह्यूज वोट बँक. आनी हे जे टॅक्सी आसात ह्यो चडश्यो कोस्टल बेल्टा भितर एक्टीव आसात. सो ताजे खातीर जे कोस्टल बेल्टाचे एम.एल.ए. आसा तांचें भवितव्य ह्या टॅक्सी ऑपरेटरांच्या हाजेर कांय प्रमाणान अवलंबून आसता. आनी ताजे खातीरच जेन्ना टॅक्सीचो इशू जाता तेन्ना इमिजिएटली ह्या कोस्टल बेल्टाचे एम.एल.ए. तांच्या फाटल्यान उबे रावता. आनी हें जें कितें एप बेज्ड कितें जर कसलोय जर मूव आसा करपाचो तो कंप्लिटली स्क्रॅप करून उडयता. सो ह्या खातीर गव्हर्मेंटाकूय भंय आसता की हो एक मोठो वोट बँक आसा, मोठो चंक आसा गोंयच्या पॉप्युलेशनाचो. तांचे कडेन वायटपण घेवपाक कोणूच सोदना, खंयचोच राजकारणी सोदना. सो ताजे खातीरच हो इशू इतले वर्सां रेंगाळत आसा. ताजेर कसलें डिसिजन जायना. आनी हें जर बंद जातलें जाल्यार गव्हर्मेंटान सामको आयर्न हँड यूज करून पॉलिटिकल कसलेंच प्रेशराच्या अंडर येनासतना जाता तितले बेगीन हे एप सगळ्यो टॅक्सी एप बेज करून उडोवच्यो पडटल्यो. आनी हो इशू कायमचो सॉल्व जावपाक जाय.